नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. एका खाजगी कंपनीन रेंट काराची परमिटां घेवन दिता म्हूण सांगून अश्यो कार सेवा दिवपाक इत्सूक आशिल्ल्या कडल्यान पयशे लाटल्यात अशें आमदार विजय सरदेसाय हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना रेंट कार परवानो दिता म्हूण सांगून पयशे लाटप्यांचेर सरकार खर कारवाय करतले अशें मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. येरादारी खात्यान रेंट कार परवाने दिवपाचे बंद केल्या अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान सांगलें. वेवसायीक परवानो घेनासतना अश्यो गाडयो चलयतात, हाका लागून सरकाराचो महसूल बुडटा अशेंय मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आणि आता कंप्लिटली आम्ही रेंट कार हो प्रकार पूर्ण बंद केला. रेंट कार जवळपास हे कितें करतात, त्यांच्याकडे स्वताच्यो पार्किंग ना, ह्यो पब्लीक रोडाचेर पार्किंग करतात आणि वयल्यान जाल्यार रेंट काराचे म्हणजे आपल्यो प्रायव्हेट कारूय दिवपाक लागलेल्यो आसा. 250 जणांच्यो कार पुलिसांनी सीज केल्यो, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाकडे दिल्या, त्यांची लायसन्स सुद्धा कॅन्सल कर म्हणून. कारण अशा पद्दतीन त्यांच्यानी म्हणजे इल्लीगल बिझनेस चलोवप, हितून करून जीएसटी बुडयता ते आणि सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचो तोय बी बुडयता. जर कोणी अशा पद्दतीन जो सांगता त्या प्रमाणे जर कोणी पैसे दिल्ले आसत आपल्याक ती लायसन बीन दी म्हणून तांच्यांनी कंप्लेनी दिवच्यो. हांव इन्क्वायरी करपाक लायता आणि तांचे पयशे कोणी कितें घेतला पळय तेजी डिटेलान इन्क्वायरी करता. गोवा क्रिकेट संघटनेन अजून मेरेन पेडण्यां मैदान कित्याक बांदूंक ना, हे मैदान जीसीए बांदपाक तयार आसा काय ना असो प्रस्न पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांकां विचारिल्लो. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान हे विशीं जीसीएक पोरू मे म्हयन्यांत मैदान न बांदपाची कारणां दाखयत नोटीस काडिल्ली. मात जीसीएन ह्या नोटीसीच्या पत्रव्यवहाराक समाधानकारक जाप दिवंक ना, तशेंच तांकां हें मैदान बांदपाची इत्सा ना कशें दिसता. पेडण्यां संपादीत केल्ल्या जमनीचेर जर हें मैदान जीसीएक बांदपाचें ना जाल्यार जीसीएक दुसरे कडेन तांच्या मालकीच्या सुवातेर हें मैदान बांदचें, नाजाल्यार सरकार संबंदीत मैदान बांदपाक दुसऱ्याक सुवात दिवपाचो विचार करतले अशी जाप मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिली. गोंय मनीसबळ उदरगत महामंडळा वरवीं सुरक्षा रक्षक म्हणून काम करपी कर्मचाऱ्यांच्या पगारांतल्यान 18% जीएसटी कापतात. सरकारान ही कपात बंद करची अशी मागणी आमदार युरी आलेमांव हांणी शुन्य वरां केली. हो प्रस्न सुटावो करपाक यत्न करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार दिलें. Engaged under the Goa Human Resource Development Corporation in government-run hospital and other government establishments who bear the burden of 18% GST while receiving their monthly salaries. The security guards provide an essential service, and further those recruited as guards belong largely to economically weak families. 18% GST is a crushing burden as it is substantially reduces their take-home monthly income. अंडर कन्सिडरेशन आसा स्पीकर सर, तांची सॅलरी त्या खातीर वाडली करता ते बेगिनात करता. उल्हास तुयेकार हांणी होमगार्ड सेवा दिवपी मनशांक निवृत्ती वेतन तशेंच भायटेरपणाची सुटी दिवपाची तजवीज सरकारान करची अशी मागणी केली. मरण आयिल्ल्या होमगार्डांक सरकारा कडल्यान मेळटा तो निधी वाडोवचो अशी मागणी तांणी केल्या. There is no benefit of pension, maternity leave to the home guards that are working in Goa since last more than 15 years. Also, there is no payment of the non-working Sundays given to the home guards. After death of the home guard, compensation of rupees 10,000 only is given to their family. स्पीकर सर, इट इज अ व्हॉलंटरी सर्विसीस. तरी स्पीकर सर, म्हज्या सरकारान तांकां 15 वर्सां जांकां सर्व्हिस केले तांकां डायरेक्टली पुलीस म्हणून केले. देशात आनी खंयच्याच राज्यात हे करूंक ना. हाचेर मुखेलमंत्र्यांनी 15 वर्सांची सेवा दिल्या उपरांत थेट पुलिसेच्या नोकरेक हे उमेदवार पात्र थारपाचो निर्णय सरकारान घेतला. सेवा दितना मरण आयल्यार अर्थीक मजत निधीत वाड करपाचें आश्वासन तांणी दिलें. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी लोकमान्य टिळक जयंती दिसात वास्कोच्या टिळक मैदानाक केशव बाळ गंगाधर टिळक मैदान अशें नांव दिवचें अशी मागणी केली. साळकार हाची ही मागणी मुखेलमंत्र्यान मान्य केल्या. Stadium, name of the stadium is Tilak Maidan, named after the visionary fighter of our Bharat. I request the Honorable CM to name the stadium as Keshav Bal Gangadhar Tilak Stadium. As Bal Gangadhar Tilak हांची आज जयंती आसा आणि आम्ही सगळेच जाणां म्हणजे सार्वजनिक गणेश तांणी सुरवात केलो आणि खंयच्या हेतून सुरवात केलो म्हणजे लोकांक एकठांय हाडप आणि इंडिपेंडन्सा खातीर हे करपा खातीर ताणें केल्लो. त्या लिडराचें नांव दिवचें अशें हांव ऑनरेबल सीएमाक मागता. नांव आसाच तें मातशें व्हडलें करून दिवचें इतलेंच मागता. स्पीकर सर, आज लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची जयंती हाच्या निमित्तान त्यांनी बरो ठराव मांडला. आमी त्या ग्राउंडाक लोक बाळ गंगाधर टिळक हे नाव दिवपाचें हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन्स दिता. संरक्षण मंत्रालयाच्या खाला संरक्षण भौशीक क्षेत्रांतल्या मुखेल उपक्रमांतल्या गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनीन काल भारतीय तटरक्षक तळा खातीर दुसरें स्वदेशी डिझायन केल्लें प्रदूषण नियंत्रण जहाज यार्ड 1268 हे गोंयच्या वास्को द गामा हांगच्या आपल्या शिपयार्डात यशस्वीपणान लॉन्च केलें. समुद्र प्राचीत नांवाचें हें जहाज 2 प्रदूषण नियंत्रण जहाजाच्या माळेंतलें दुसरें आसा. आनीक एका मोसमात एफसी गोवाचें प्रतिनिधित्व करपाक स्पॅनिश आघाडीपटू इकेर ग्वारंचेरा हांचे कडेन क्लबान ताचे 2025-26 वर्सा खातीर कबलात केल्या. भारतीय हवामान विभागान आयज कर्नाटकाच्या किनारी भागात कोकण, गोवा आनी मध्य महाराष्ट्रात कांय सुवातींनी घोग्यांनी ते अतिघोग्यांनी पावसाचो अदमास दिला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.